સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા સર્વે સ્પર્શ તું છે સવે આસુ તું છે સવે આસુ સાલુકા પરમણે જીસુ ખ્રિસ્ત ચી શુભાર્થ त्यावेळी जिसून आपल्या शिष्यांक म्हणे अशे पहिलेच बरोवन आसा क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आणि तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिणी बदलावासो आणि पातक्यांसो पातक्यांच्या भक्षणाचो संदेश जेरुसलेमा तावन सुरू करून सर्व परसांक परगट करूंक जाय तुमीच ह्या संगतीक एक साक्ष म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे हांव तुमचेर पाठयतालो पूण सर्गिंतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावो जाय उपरांत जिजून तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यान आपोवन व्हर गेलो ते आपले हात उबारन ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो आशिर्वाद दिवन जातच आसतना तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारन व्हेलो ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोशान जेरुसलेमाक पाटी गेले ते हर एक दीस देवळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले देवाचे उतर हे वाकई तुका क्रिस्ता Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to our Lord, the Lord Jesus Christ. I saw prevail so this. Itla sana gam kang sar sumyan hadlya. Ami ailya. Ani Jesus cha swarga rona che fest sa charan kartav. Te kunu sandesh char vishay matra un tumche magar do vrta. Jesus che swarga rona ne char vishay kanche mnon. Khune visarlyar. Tum kankari da sazay. चार विषय जेजूच्या स्वर्ग राहून आमकांतर मस्त संगती झाल्यात मस्त संगती जेजून आमचे खातीर केल्यात जेजूचे स्वर्ग राहून जेजू सर्गार सोडलो आणि पवित्रत्म आमचेर ताणे धाडलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू सर्गाक वचना जाल्यार पवित्रत्म येना जेजू सर्गा गेलो सोडून गेलो आणि ताणे बसयल्या प्रकार पवित्रत्म शिस्तांक मात्र न्ही आमचेर ताचे थंय जिये दिल्यांक ताचे थंय आसलेल्यांक तसो मोग करतल्यांक पवित्रत्म ताणे दिलो देखून जुआव सुवांजराव स्वर 16:7 John 16:7 जिजून कितें म्हणलें जिजून ह्या संवसार सांच्या आदी हो संवसार सोन वेच्या आदी आणि आतां सर्गाक वेच्या आदी जिजून पयलेंच सांगिल्लें कितें केल्लें John 16:7 पूण सतस हांव तुमकां सांगता सतस हांव तुमकां सांगता कितें हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें
कित्याक हांव गेल्ले खरी मजतदार तुमकां येवंक मजतदार तुमकां येना हांव गेल्यार बरें आनी हांव गेल्ले करीत मजतदार येना मागीर हांव ओसन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशीन धाडटा कोणाक धाडटा जेजू बापाच्या कुशे प्रकार आमी जीव दिवचे बलिदान बडयचे आनी तिसऱ्या दिसा जीवन जावन आनी उपरांत थोड्या काळा उपरांत आतां जेजू सर्गाक सोडता आनी हांव गेल्यार हांव धाडटा देखून जू हांव सोडला सोड सोदा 15:17-18 जेजून म्हळे आतां जेजू सर्गार सोडून गेलो आनी आमकां अनाथ केले म्हणून न्हय आनी आमचो देवा सर्गार आसा म्हणून न्हय आनी सर्गार आसा आनी आमच्या खोबरेर तो ना नो नो ओ देव सर्गा गेला जाल्यार आज आमचे सुवें आसा आमचे मोदे आसा आनी कोण आमी ताचेर फाती येता कोण ताचे ते एक संबंद आसा करता कोण ताच्या मोगांत आसा तर तो देव आमचे सुवें आसा कित्याक पवित्रत्मे आमकांत्र प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू सर्गा गेलो पहिलो विषय ताणें आमचेर पवित्रत्मो धाडलो आनी आमकां पवित्रत्मो आसा मेळ्ळा आनी जेजून कितें म्हळें जो हांव सोनिला वसर 14:18 हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वसा हांव तुमचे परत्यान येता परतून येता आनी जेजून बसायल्ले प्रकार पवित्रत्म्या धाडलो आनी आमी म्हळे हे आज स्वर्ग रावणाचे फेस्त येवचे आयतारा पेंतेकोस्त शिस्तांत पयल्ले पेंतेकोस्त तुमकां उडास आसा कशें पवित्रत्मो देवलो आज मुगाळ भवा आनी भयणी आमचे थंय पवित्रत्मो आसा गे तर आमी कित्याक अशें छाप्पे वा आमी आमची तोंडां कित्याक बावल्यान आमी आज क्रिस्तमान जावन कित्याक आमी खंतीर आसा कित्याक दुखांत आसा कित्याक आमी आनी कश्टांत आसा कित्याक लायफ विदाउट द होली स्पिरिट इज डेड जंय पवित्रत्मो ना थंयसर जीव ना पूण जंय पवित्रत्मो आसा थंय जीव आसा तो मनीस जी येता त्या मनशाक धैर्य आसा त्या मनशाचो भावार्थ घट आसा सो वी नीड होली स्पिरिट पवित्रत्मो जाय जेजून निकोदेमाक म्हणलें काले म्हणलें तुमकां कोत्तू ना तुमी बायबल वाचू न्हय जो हांव समजला सर 3:5 John 3:5 आतां उडास खडी आज नियाळा जेजू सरकार सोडलो म्हळ्यार ताणें आमकां पवित्रत्मो दिलो आनी त्या पवित्रत्म्या ते आमी जियेवंशाक आनी ह्या संवसारांत आमी पवित्रत्मो ना जाल्यार क्रिस्ती जिवितान पवित्रत्मो ना जाल्यार वी आर एज इफ वी आर डेड जिवासोनी आमी मेल्ले बरी जंय पवित्रत्मो आसा देखून हांवें खेदाळा विचारचें आज विचारता कितलीं जाणां तुमी हरये का घडये वेळा वस दीस पडते पवित्रत्म्याक मागतात पळया कितलीं जाणां मागतात काली इतलीं जाणां उरिल्लीं गालें करतात उरिल्लीं यू हॅव फॉरगॉटन गॉड सद्दां मागी जे आमी कितल्यो संगती मागता मुगाळ भवा आनी भयणी हा सांगसर आमी ते मागता हे मागता संवसारी संगती मागता प्रे टू द होली स्पिरिट पवित्रत्म्याक मागा कित्याक पवित्रत्म्या विने सर्गाक वसोंक जायना पवित्रत्म्या ते जल्मल्ले करीत आमी नव्यान जल्मल्ले करीत आमचे जिवीत नवे जल्ले करीत सर्गाक वसोंक जायना उडास वरया जेजू सर्गा गेलो आनी पयल्ले ताणें आमकां कितें दिलें ताणें दिलें पवित्रत्मो दिलो आनी आज कोण पवित्रत्म्या ते जी येतात ती मरणान ती जी येतली तांकां धैर्य आसा देखून जेजून शिसांक म्हळें आनी आतां हांवें म्हळें निकोदेमाक जेजून काले म्हळें John 3:5 कितें म्हणटा जेजून जाप दिली सदस हांव तुका सांगता उदकान आनी पवित्रत्म्यान जल्मल्ले करीत कोणूच देवाच्या राजांत रिगोंक शकना उदकान आनी पवित्रत्म्यान अनलेस यू आर बॉर्न अगेन तूं आनी एक पटी जल्मल्ले करीत अनलेस यू आर बॅप्टायज्ड बाय द होली स्पिरिट देखून मागा पवित्रत्म्याक मागा
आज मात्र न्ही, हरी एका दिसा हरी एका घडये आमी मागीचे आज जायते जणांक कस सदात क्रिस्तीची विधान फादर कशें जियोवचें कशें उलोवचें आनी कितें करचें मस्त जणांक कळीत ना, पूण हें सगळें कोण आमकां कळीत करता? पवित्रत्मो जेजून म्हळां पवित्रत्मो येताना संपूर्ण सदाक तुमकां आवन पायता. जुआ सवांजेल आव स्वर 14:20 काडा जॉन चॅप्टर 14:26 येजून म्हणले पवित्रत्मो संपूर्ण सदा कोण पायता. संपूर्ण सत म्हळ्यार कोण? जेजू. ही वील लीड यू टू जीसस. पवित्रत्मेतेंची येतना आमकां सतच कळटा. पवित्रत्मेतेंची येतना आमी सर्गाक पावता. पवित्रत्मेतेन हांव सर्गाक वचूंक जायना. आज क्रिस्तवांक कश्ट जाल्यार थोड्यांक बावडती दंडळल्यान. No Holy Spirit. Because we don't pray, आमी मागिना. This पडते पवित्रत्मे मागा. Every day, वैयक्तीक मागणे पवित्रत्मे मागशे. हो पवित्रत्म मात आमचे जिवीत नवें करता. जेजू थंय व्हरता आनी जेजू थंय आमी आसा तर मागीर आमी सस्नाच्या सस्ना खंय आसता? जेजू खंय गेला थंय. पळया आतां वाचा जॉन 14:26 कितें म्हणटा. पूण मुझे नावी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्रत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगला ते सगळें तुमच्या उगडास सगळें तुमच्या उगडास काडतलो आनी तो पवित्रत्मो संपूर्ण सदाक तुमकां व्हरून पायता. दुसरें पवित्रत्मो आल्यार प्रोगी. आतां दुसरें जेजू सर्गार सोडलो आनी पवित्रत्मो आमकां दिलो मात्र न्ही, आमकां सर्गार एक जागो तयार केलो. जेजून जेजूच्या पयले कोणी सर्गाक वचोंक जायना. जेजू गेलो पुनर्शिवान जेजू आनी तेच्या उपरांत आमकां जागो आसा. जेजून म्हळां दुसरी आनी तिसरी वळ पळया. जेजून पयलेच सांगिल्ले सकळ शिसांक सांगिल्ले आमकां हें कोत्ता. आमी बायबल वाचता शिकता. जेजून आमकां पवित्रत्मो दिला आनी आमी आसल्यार जेजून सांगिल्ले बरी आमचे थंय जाता. कितें म्हणटा दुसरी आनी तिसरी वळ कितें म्हणटा? म्हज्या बापाच्या घरा जायती कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो. नातली जाल्यार हांव तुमकां सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुम्ही आपोवन व्हरता. खंय आपोवन व्हरता? जेजू जागो आसा तयार करता. कुडां आसात, कुडां खाली आसात. खाली कशें? कुडा खाली आसून जो आमी सर्गाक वचाजे आमकां कोणय देवानी एम कोडाक वचाजे म्हण रसू ना. पूण चॉईस इज युअर्स. तुजी विंसोन तुवें एम कोडाक वचें गे सर्गाक वचें तुज्या हातांत आहा. जेजू खंय गेला थंय आमी वेता म्हणून आनी जेजून सांगला. पूण जेजू थंय जियेतल्या खंडीत हो बरवो असो आसा. दिस इज आवर फेथ. हो आमचो भावार्थ, हो आमचो बरवो असो. पूण ताणें सांगिल्लो प्रकार जर तर हांव थंय वसना, जर तर तूं थंय वसनाय तर तुजो जागो देव कोणायकी दिना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण आमी जागृत काय करूं का? देखून सांत पावल म्हणटा आमी सर्गींची नागरिका. आमी संवसारान बुडोवन गेल्यार फावना. आमी हे संवसारी जिवीत एक तयार आय. संवसारी जिवीत एक तयार आय. कोण हे संवसारी जिवीत तयार आय म्हणून घेता आनी हे संवसारी जिवीत तुका आसल्या बेसा प्रकार, तुज्या मिसवा प्रकार, तुज्या कुर्पे प्रकार तूं जियेताय तर तूं सर्गाक पावताय. पूण तयाराय करीजे. तयाराय ना जाल्यार जायना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून मिसाक येवन गत्त रावन हांगासर हांगासर येवन न्हिदल्यार जायना. क्रिस्ती जिवीत आमी न्हिदोवन पडचे नाका. क्रिस्ती जिवितान आमी तयार आसा जे यू शूड बी रेडी एन्ड विलींग. तयार आनी तुवें जागृत मात्र न्ही, तुवें तुका आशा आसा जे सर्गाक वेची.
इट प्रेय तुवें मागीचे जागी जाया कित्याक आज जायती जाणां ओगडावन आसात कित्याक सारकी समजोनी ना मस्तू जनांक देवाची समजोनी ना आज देव म्हणून कितें कितें करून आसात अविधेय जावन आसात मगळ भवानी म्हण इगर्ज मते दान भायर वेतात जेजू ते आनी हांवें कुडसूंचे मादने आय बिलीव हांव पती येता जेजू ते म्हळ्यार इगर्ज माते ते व्हेरी इम्पोर्टंट देखून इगर्ज मते ते हांव ना तर स्वर्गाक गॅरंटी ना वस्तू जाणां आज कुमसार सयत जायनात आनी मस्तू जाणांची अभिप्राय म्हणटा काले अभिप्राय डायरेक्ट जावचे डायरेक्ट खंय जाताय नो गॅरंटी डायरेक्ट गॅरंटी ना पूण देवान आमकां एक वाट दिल्या जेजू एक वाट त्या जेजून आज पवीत सभेत शिसांक विसून आनी शिसां सोडून दुसरें येवचें ना दुसरें येवजण खंय आसा देखून आमची गज मदा आमी म्हणटा हांव एक पवित्र अपोस्तोलिक आनी कॅथोलिक द वन होली अपोस्तोलिक अँड कॅथोलिक चर्च देखून आमी आसा देखून आमी फुटवण पडचे नाका कोणी घालय म्हणून आमी मागया लेट्स प्रे लेट्स बी वन एक जाव्या जेजू दे जेजू मात्र आनी तो जेजून घडिल्ली ती पवीत सभा आनी ते याजाक ही मांडावळ हे विधेय पोन हे खलदे पोन हे सत दिस इज ट्रूथ पवित्रत्मो शिकयता हे पवित्रत्मो इगर्ज मतेचे वांटे पांडे करना करता गी तर वांटे पांडे आसले कडे पवित्रत्मो आसा गी पवित्रत्मो एक करता युनायट्स देखून आमी फुटवण पडचे न्हय आमी स्वर्गाक वयचे खातीर देवान आमकां रचला आमच्या दोतोनीन सयत हे आसा दोतोनीन तुका घाल्याक रचला म्हणटा नाका म्हणटाय तूं देवाचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी उपरांत ताचे संगता सस्नाच्या सस्नाक जियोंक टू लव टू सर्व अँड टू बी विथ हिम तसो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी उपरांत ताची सोय आसूंक देखून आमी फुटवण पडचे नाका आमकां स्वर्गा खातीर देवान रचला देखून आमी स्वर्गाक वचूंक जाय देखून आमी पवीत सभेंत आसा सक्रामेंत आसात संबंद आसा तशा मोगांत आसा देखून आमी वांटे फांटे करिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया स्वर्गीची नागरिका फिलिपीकरांचे पत्रावर 3:20 सांत पावल म्हणटा आमची दीस स्वर्गार आसो आमची दीस संवसारांत आसचे नाका संवसार 4 दीस संवसारांत काली तयार आय यू आर ओनली गेटिंग रेडी तूं तयार जाताय स्वर्गाक वसो मागीर मागीर कश्ट नाका पुलगत्रीन कश्ट नाका आमचो संवसारच एक पुलगत्री जायचे आमकां कश्ट करीचे आमी मागणे करीचे उठाचे मिसाक वचचे सक्रामेंताक वचचे इगर्ज मातेचो मोग करीचे याजाक असो मोग करीचे आमी उलोवचे नाका आमी वांटे करचे नाकात कित्याक आमची दीस संवसारार ना आमचे दीस स्वर्गार आसा कितले आमचे आदीं गेल्ले सांत भक्त आसात दे आर विटनेसस ते साक्ष आज सकाळी हांव मागतालो मागणें करतासतना एक सांत जस्टीन म्हणलो आयच्या दिसाचो सांत जस्टीन एका रायान ताका बेसायले तो म्हणालो आची पुजा कर याची पुजा कर जेजूक सोड तो म्हणालो ना जेजूक सोडिना हांव फाती येता जेजू मात्र म्हाका बचाव करता देखून म्हाका तुवें मार्तीर मारल्यार इवणी ताका मारले जस्टीन द मार्टर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जस्टीना विशीं वाचतासतना जायच्या आमकां पादरपांक डिवायन ऑफीस म्हण आसा आमी सकाळीं उठोवन तें मागणें करतासतना म्हाका भोगलें देवा ताका कितली कृपा दिली त्या मोर्नाच्या घडये सयत ताणें सोडूंक ना तुका देखून इगर्ज मते सांपावल म्हणटा सांपावल तस्सू फिलिपीकरांचे पत्रावर 3:20 आमी वाट पळोवन आसा पळया आतुरायेन वाट पळोवन आसा वाट कोणें पळोवची कोण तयार आसा देखून आमी तयार जावया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर पवित्रत्मो आमकां तयार करता देखून जेजू स्वर्गार गेलो पवित्रत्मो धाडलो जेजू स्वर्गार गेलो आमकां स्वर्गार जागो आसा
आमी सर्गाक वसायचे आणि हो जागो उघडावसो नका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आणि आता आणि दोन विषय उरले. आम्ही पवित्रत्मेची येताना सर्गा गेल्यावर पावाना आता जेजून आणि तिसरे आमकां दिला. काले जेजू सर्गा गेलो आणि जेजूचे मिसाव ताणे आमकां दिले. जेजू सर्गार सोडलो ताचे मिसाव आमच्या हातांत आसा. देखून तुवें मात्र सर्गा गेल्यार पावना. तूं एकलो कुटमान समा आसा आनी एकलो समाना आनी एकलो सर्गींच्या वाटेर ना. काले करतय तूं? सो देखून हो तूं आमी मात्र सर्गा गेल्यार पावना. आमकां मिसाव आसा हरी एकल्यान पदराणीलाक मात न्ही हांगासर शेजागांक मात्र न्ही सगळ्यांक मिसाव आसा. देखून जेजू सर्गार गेलो ताचे मिसाव ताणें आमकां दिले. जेजू आज सुजेर मुजेर कितले पातयता. जेजू सर्गा गेला वय आज जेजूक तो कुडी रुपार ना हांगासर. ताका हात ना, ताका पांय ना, ताका थोंड ना. आज मुजे थोंड, आज मुजे हात, आज मुजे पांय, आज मुजी कूड आमी जेजू खातीर वापरचे. आज पळय हांव कितले जाणां आमी जेजू खातीर वापरता. हांव फाटल्या दिसांनी एका हप्त्यांत आमी एक इल्लीशी रजा काडली. हांव काल राती संजेर आयलो मात्र आज एक दीस रेतिरेक म्हणून आज परत्यान राती घरा वयता. हांव फाल्यां फाटी येता. एक हप्तो हांगासर आसतलो आनी एका हप्त्या उपरांत 14 तारखेर पयस म्हाका दिल्ल्या जाग्याक हांवें वसूंक आहा. पूण हो एक हप्तो हांवें रुद्यार काडली. ह्या एका हप्त्यांत हांवें चिंतलें कुटुंबा सांगात आयिल्लोसो वेळ हांवें खर्ची जाय. म्हजी पप्पा मम्मी आसात. देखून तांकां हांवें एक दोन दीस भायर उरलें. हांवें सांगितलें म्हाका पुरो जालो, हांव रेस्ट करता. ना हांवें चिंतलें इल्लो वेळ कुटुंबा सांगात खर्ची जाय ते इंगर्स. देवान म्हाका दिल्ले थोडे दीस, एक दोन दीस तांकां खंय आपोवन उरचें भायर खंय तांणी थोडे जागे पळोवना. हांव व्हरना जाल्यार थंय वसना. सो देखून हांवें तांकां आपोवन व्हेलें एक दोन दीस आनी उपरांत आनी दोन तीन दीस बरें कर न्हिदता रेस्ट करता म्हण येतालें. मोम हांव एक दीस एक 5 घरांत गेलो. तशेंच तुमी तुमकां दिल्ली सोब दरी मिसाव करिनांतर. देखून तूं कुटुंबान आसाय, तुजी मिसाव आसा, तुका मागोवंक आसा कुटुंबान सगळ्यांनी सर्गाक वसचे, सगळ्यांनी जेजूक वळखचे. कित्याक जेजू मात्र आमकां सर्गाक व्हरता, दुसरें कांय व्हरना. दुसरें कांय व्हरना ह्या संवसारांत. तूं कालें करताय तें सर्गाक वसना, बाळवना, सगळे फोंडाक वेता. पूण जेजू खातीर तूं जियेताय. जेजूचे दिल्लें मिसाव तूं करताय तें बाळटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देखून मगळ भवा आनी भयणी तीन विशय हांवें सांगले. तिनी विशय उडा आसा सादगी. जेजून पयल्लें सर्गा गेलो आनी कालें दिलें. काले दिले, काले दिले पवित्रत्मो. देखून आमकां जर्ज पवित्रत्मो. पवित्रत्मो ना जाल्यार आमी कितें करता तें सगळें व्यर्थ. व्यर्थ, एवरीथींग इज वेस्ट. क्रिस्ती जिवितान पवित्रत्मो जाय. हो बावर्थ जाय, हें धैर्य जाय, आनी हो मोग जाय. खरो मोग देवासो आनी पेल्यासो. देखून पयलें पवित्रत्मो, मागीर जेजू सर्गार गेलो आनी काले दिले. सरकार आमकां जागो तयार केलो, आमी थंय आसच्यात. आनी जेजू आमकां बाबा थंय व्हरता, खंय व्हरना दुसरे कडेन. हे वील लीड अस टू द फादर. बाबा थंय जेजून म्हळ्यार हांव सत वाट जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसोंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. तिसरें जेजू सरकार गेलो आनी काले गेले ताचे मिसाव आमकां दिले. तर इल्लें मिसाव करया. तुमी करतात हांव जाणा. इल्लें मिसाव करा. पयल्लें आमी सोडवण आसा जे आमी न्हिदल्यार जायना. आमी जेजू थंय आसा जे मागीर आमी मिसाव करचे, मागीर आमी हेरांक जेजू थंय हाडचे, मागीर आमी आमच्या कुटुंबान मागणें आनी कितें संबंद सकळ समा करचे, आमची घरां समा करचे, आमचे जागे समा करचे, सकळ समा जाता. पूण हांव जेजू थंय ना. हांव बिजी आसा. बिजी म्हळ्यार घालें, बिजी म्हळ्यार घालें, बिजी कोत्ता तूं म्हणत ना मू. बिजी म्हळ्यार बिईंग अंडर सेटन्स योक. बिईंग अंडर सेटन्स मस्त जाणां म्हणटा म्हाका टायम ना. तुजो टायम येवना.
देवान सोडला तुका, उडास वर बी हॅप्पी, खुशी पाव, संतोष पाव, मागीर सुरसूर नका, तुझो टायम वो, नाव इज अ टायम, आज ह्या संवसारान तुका दिल्ले दीस तुझो टायम, तुझी तयाराय ती ती तयाराय समाना, बिझी म्हण नाका, फाल्यां सकाळी मागीर कोणी येना, फोंडा गेल्या उपरांत देवाची दया येना. पैकी अंजल सांगता देवाचे उतर म्हजे न्ही, इजाया इजाया 38:18-19 पळया, फोंडाक देंवतात उपरांत मागीर सर्ग सर्ग म्हण नाका, हांगास तुजो सर्ग, हांगास तुवें जेवा ते आसचे, हांगास तुवें तयाराय करची, हांगास पवित्रत्म्याक माग, तो जागो सरगार दिश घाल, तुका दिल्ले मिसां बरेंकन कर, आळशी कर जायनाका, डोंट बी लेझी, डोंट बी बिझी, बिझी दवरला तुका सैतनान, इज किपींग यू बिझी, तूं बिझी आसल्यार देवा ते वसनाय, मस्तू जाणां बिझी आसात मग आडबाबा आनी भेणी, मस्तू तर आमी बिझी न्ही, सो रिमेंबर देवान तुका अवकाश दिला तो गळची, देवाची दया मा कृपा मा प्रे and be with God, deva dayan zara deva dayan chie ani herang deva say hard he misao jesus te hard jesus sa shimor kidak jesus matra amka baba te vorta sarga kida manda isaiah 38:18-19 kida manda kitya patal tuji stuti karung patal tuji stuti karung sagana मरण तुझी वाकणी करूंक सकना फोंडान देवता ती फोंडान आयता आयका बरें कर आयका फोंडान देवता ती तुझे दयेचेर भरवसो दवरूंक सकना जियेतली वय जियेतली जियेतली वय जियेतली ती तुझी स्तुती करतात आज हांव तुझी स्तुती करता ते बरी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आणि निमाने मगाळ भवानी बनी धियेनगाल जिसून सरगार सोडलो पवित्रत्म दिलो सरगार जागो तयार केलो मिसावून दिला पण आम्ही एक सुरवी नाही आणि जेजू सरगार सोडलो आणि तो जेसू आमचे खातीर मागता आम्ही एक सुरू न्हय देखून डोंट थिंक यू आर अलोन तू एकलो म्हणशी नका तू एक सुरो म्हण भिये नका एक सुरो न्हय तू बिकॉज गॉड इज विथ यू तो सर्गा गेला जाल्यार तुझ्या खबरेर ना म्हणून न्ही तो आसा जेजू कितें करता सर्गा गेला आम्ही सत्मानतात आणि पुरो म्हणटा जेजू सर्गा सोडलो बाबाच्या उजव्याक बसलो पुरोगी उजव्याक बसून घालें करता हा कोणा खातीर विनाती करता कोण ताचे ते येता कोण ताचे तेची येता हेब्रेवांचे पत्रावर 7:25 ओळ हिब्रू 7:25 हेब्रेवांचे पत्रावर 7:25 ओळ कडा देखून आम्ही एक सुरी न्हय देखून तू रड नका भिये नका दंडळ नका तू एकलो म्हणून तू अनाथ म्हणून चिंती नका जेजून आमकां अनाथ करू ना आणि कोण जे देवा ते आसा ते अनाथ न्हय देवा ते आसल्यान एक काम असा काले काम असा तानी हेरांक देवा ते हाडीचे मागीचे तुमच्या कुटुंबान कोणी देवा ते ना जाल्यार मागा प्लीज प्रे फॉर देम कुटुंबान कोणी अस्कत असा कुटुंबान कोणी बावळतान अस्कत असा कुटुंबान कोणी पिडेंत असा कुटुंबान कोणी वाईटांत असा कुटुंबान कोणी सैतानाच्या हातांत असा गुलामपणांत असा व्हॉट यू आर डुईंग तू काले करताय मागताय गी मागीचे हालेलुया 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 हालेलुया